भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ती सगळी गती बरी जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी तुका गळोवन रडली. ती सगळी गती बरी जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुका गळोवन रडली. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1:10. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत 22:1 ओळ 10 आमकां सकाळच्या वेळार उतार जणेकल्यांक अशें म्हणटा. ती सगळी गती बरी जाली आनी सर्वेस्परा मुखार दुका गळोवन ती रडली. कोण म्हज्या मोगाचे न्हू. हर एक दीस आमी आयकला जायते फावटी आयकला ती जावन आसा हान्ना. ती जावन आसा हान्ना. एक देवबिरांतीची मनीस ती. उतार प्रायपर्यंत ती भुरग्याची देणे तिका नातले. आनी एक दीस केण्ण्याची उतरां ती आयकून आसली. तिचे काळीस वापसताले. तिचे भितर दूख बरो नासले. जाल्यार कोणा कडेन सांगूंक तिका जायनातले. हांगा उतार अशें म्हणटा की मोगाचे न्हू. हो सकाळचो वेळ. आज मंगळाचो दीस. उठता आसतना आमच्या दोळ्यांत तुका कळ्ळ्या बरी आसूं. खंती बरी तमी आसूं. हो दीस कशें सावन व्हरचे. ह्या दिसा कोण म्हज्या आदाराक येता. जावफळो विंगड विंगड भोगणां विंगड विंगड घडिता आमच्या भितर हे सकाळच्या वेळा नांदगी. हो सकाळचो वेळ हे खंती बरी जावन आसा गी. दुखेस जावन आसा गी. निराशपणाचो जावन आसा गी. मोगाचे न्हू. तो देव म्हणटा गी तूं भिया नाका. तो सर्वेस्पर तुका आनी म्हाका रसलो देव. जण एकल्याची नांवां कळीत आसलो देव आपल्या मनशाकुळाच्या मोगान भरोवन आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलो तो देव. आज अशें म्हणटा कित्याक भियाताय. कित्याक भियाताय. सगळो बायबल उक्ते कान पळय. देवान कोणाक सोडला.
देवान कोणाक सांडला, कोणाक सांडला. हांव आनी तूं मात्र चंचल जाते आसा. हांव आनी तूं मात्र आज हालते आसा. हांव आनी तूं मात्र आज सद्या खंय असे देवा. कशें म्हजे फुडार, कोण म्हाका वाट दाखयता. ना म्हज्या मगाचे बिलकुल ना. रस्ता ताणें जाल्यार 100% तो तुका पोसता. रस्ता ताणें जाल्यार 100% तो तुका पोसता. पळया हान्नाक पिनेन केंटाली झगडली गी ती पिनेना लागीं. या पिनेनाक श्राप घाले गी. पिनेना कोर्टांत व्हेले गी तिणें. पिनेना विशयान एल्कायन आपल्या पतीले कंप्लेंटा म्हणूं लागले गी. बिलकुल ना. ती म्हणा लागली सर्वेस्परा देवा ऐकाय. उतारांना अपुर्बान क्लियरली म्हणटा पळा. शिलोन ताणी जेवन पिवन जाल्ल्या उपरांत हान्ना उठली आनी सर्वेस्परा मुखार गेली. ती सगळें दूख घेवन सर्वेस्परा मुखार गेली. ह्या करिस्मांत म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी 7व्या दिसा आसा. 7व्या दिसा ती उठली आनी सर्वेस्परा मुखार गेली. तिचे भितर दूख भरून आसले. पिनेन सांगले उतार हांगा लागले. काळजान काळजान आनी उठली आनी सर्वेस्परा मुखार गेली. आनी सर्वेस्परा मुखार गेली तेन्ना याद गेली सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दरवाटाकडे आपल्या आसनार बसून आसलो. ती सगळीच खंती बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली. अशें म्हणटा की ती सगळी खंती बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली. आनी दुखा गळून रडली. दुखा गळून रडली. दुखा गळून रडली. पिनेना विशयान कुशिला सांफ्रो शेजाऱ्याक 5 जाणां उठ्ठुकन तिणें दुखा गळून रडोंक ना. ती रडली रसल्या रसना मुखार. ती रडली म्हज्या मोगाचो आदार दिवच्या देवा मुखार. ती दोळ्यांत ते दुखा गळोंक लागली. हर एक कडेन सगळोन उरच्या सर्वंदरा मुखार. मोगाचो आज एकडी ह्याच उतराचेर गमन दिता आसतना ह्याच उतराचेर आमी मुखार वेता आसतना एकडी आमच्या जिविताक आमी पाटया. आमचे काळीज एकडी पळोवया. आमच्या जिवितांत दिसान दीस आमच्या काळजाक घाय पडटा आसा. दिसान दीस आमी दुखोवन आसा. दिसान दीस आमी कश्टांत आसा. दिसान दीस आमी वळवळटे आसा. तर हांव आनी तूं खंय वेते आसात. खंय वेते आसात. आज जाफ्रो कुटुंबाची जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू जाफ्रो गोवाच्या कुटुंबाची पाठ घेवंक आमकां जायना. जाफ्रो बायलाच्या कुटुंबाची पाठ घेवंक आमकां जायना. जाफ्रो थंयच आमच्या मदें दिसान दीस विरोधपण उपसाते आसा. दीस जावन आसा आमच्या जिवितांत एक दुखाची घडीत जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू मुखलो पावंडो आमी पांय दवरूंक मुखार वेता आसतना कितें न्हय गडकळ आयिल्ल्या बरी जावन आसा. आनी थंयच सांपडून पडटा. आनी त्याच सुवातेर आमी करगाते आसा. आज हान्नाची जिवीत इकडे पळया. हान्ना अशी म्हणटा की ती सगळीच खंती बरी जावन कित्याक पिनेन उरलेले उतार तिच्या काळजा भितर रोंबले. काळजाच्या भितर रोंबले. आनी ती अशें म्हणटा की ती सगळी खंती बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली. आनी दुखा गळोवन रडली. दुखा गळोवन रडली. कोणा मुखार. सर्वेस्परा मुखार. म्हणा लागले की रसल्या देवा म्हाका जाली 60-70 उतर प्राय पावला आनी भुरगीं जायना. म्हाका कळीत आसा. आय नो म्हाका कळीत आसा. आनी म्हाका बिलकुल भुरगीं जायना. जाल्यार एक उडास म्हाका येते आसा. एक म्हाका उडास येते आसा. साराक आब्रामाक उतर प्रायच्या वेळार तुवें भुरगें दिलाय. तर आज ह्या उतर प्रायच्या वेळार म्हाका एक भुरग्याची तेणें तुज्यान प्राप्त करूंक जायना की जर तुवें अशें केल्लें वयसला तो पयलो भुरगो मागीर भुरगीं जायना जाल्यार व्हडना म्हाका पयलो भुरगो हांव तुका समर्पीत करून सोडटा. ओन्ली म्हजें वांजडपण म्हणलें तूं वांसुडी म्हणलें उतार परतून म्हाका आयकोंक नाका.
इतले एक उपकार करताय घे, एक उपकार करताय घे. एकडी मगाच्या हांवें तुवें उडास करची, उडास करची. आमचे जिवीत या मंगळाच्या दिसा कारिस्माच्या 7व्या दिसा हात आमच्या काळजाचे दवरया, हात काळजाचे दवरया. उतार परतून वाचता अशें म्हणटा पहिल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22 ओळथा. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आनी दुका गळोवन रडली. तिने अशें एक आंगवण केली. देळबराच्या सर्वेस्परा, तूं तुझ्या चाकरणीचे दळदीरपण पळयताय, तूं तुझ्या चाकरणीचे दळदीरपण पळयताय. जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुझ्या चाकरणीचेर विसर घालिनाय जाल्यार, आनी तुझ्या चाकरणीक एक पूत जल्म असो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीणभर सर्वेस्पराक भेटयतली. ताच्या माथ्याक केदीस वाकर लावंक दिवची ना. सर्वेस्पराक भेटयतली. दंपी आमचे दोळे सकाळीच्या वेळा. मोगाळ जेजू, तो तुझ्या लागीं आसा. मोगाळ जेजू, तो तुजो मोगकर्ते आसा. मोगाळ जेजू, तुझ्या सांगात आसा. मोगाळ जेजूक सांगायचे दिसा, मोगाळ जेजूक सांगायचे दिसा फस्ट पावलो ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. सकाळीच्या वेळा, सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. सकाळीच्या वेळा सर्वेस्परा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. बापा, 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 तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बापा, म्हाका दी. बापा, सकाळीच्या वेळा म्हज्या दोळ्यांत गळट्याचो धुका, म्हज्या दोळ्यांत गळट्याचो धुका तुझ्या काळी जड्यान भरला. आयचो मंगळाचो दीस मुखार व्हरूंक म्हाका जायते कश्ट भरते आसा. बापा, सकाळीच्या वेळार तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बापा, सकाळीच्या वेळार दी तुझ्या मोगाचो अनुभव. बापा, सकाळीच्या वेळार दी तुझ्या मोगाचो अनुभव. बापा, सर्गेच्या बापा, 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 तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. मोगाचो तू म्हाका जीण म्हज्या सर्वोच्च मोगाचो तू म्हाका. मोगाळ जेजू म्हणा. मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, आज मंगळाच्या दिसा म्हज्या मोगाचो तूं जावन आसाय. आज म्हजे भुरगे अस्कस जाते आसा. आज ताची एग्जाम आसा. आज ते उठाना. आज ते टेन्शनारी कॉलेज गेला, इस्काला गेला. आज तुवें सगळा करून उरयची. आज म्हज्या दोळ्यांत तुका कळीत आसा जेजू. म्हज्या दोळ्यांत तुका कळीत आसा जेजू. म्हज्या काळजांत जेजू. जेजू आज ये जेजू, रास कर जेजू. जेजू, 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 तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. जेजू, सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव. लॉर्ड सेंड योर पॉवर, लॉर्ड सेंड योर पॉवर. त्या जेजूच्या मोगाचो अनुभव कराय सकाळीच्या वेळा. ताची दैवी सकत रिसीव कराय वळा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, ह्या लायनीचेर दोळ्यांत तुका कळयतल्या, कश्टातल्या, असरडो नासतल्या, अस्कस जाल्ल्या, असमाधान सापडल्या, मागण्या करूंक जायनातल्या, वावरता थीर रावंक जायनातल्या, उण्यापण भगतल्या, पिडेन वळवळटल्या, आशिवंत आसतल्या, रिणान कश्टातल्या, आज प्रत्येक तरान बॅडसोल जाल्ल्या, हांतरुणार आसतल्या, गँग्रेन जाल्ल्या, सगळ्यांक तांकां सगळ्यांनी सोडला म्हणलो. हे कोडू अनुभव भोगते आसा जेजू.
भोगते आसा जेसू या सकाळच्या वेळा ती तुझ्या मुखा दोळ्यांत तुका गळयते आसात दोळ्यांत तुका गळयते आसात दोळ्यांत तुका गळयते आसात दोळ्यांत तुका गळयते आसात आपोड जेसू आपोड जेसू आपोड जेसू आपोड जेसू Jesus, we praise you. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Experience करा. जेसूच्या मोगाचा अनुभव करा वळा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus, glory, hallelujah. Praise you, Lord Jesus, glory, worship you, Lord. Thank you, Jesus, praise you. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचा अनुभव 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 आज मग दीचेसू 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 काळजान म्हज्या साको सदा सीता तुका देव तू मसो राय तू मसो नमन करता तुका म्हणा काळजान म्हज्या पहिलो आज तुझ्या काळजान पहिलो सगळं चेसूक दी चेसूक दी चेसूक दी चेसूक दी आवळा देव तू मसो राय तू मसो नमन करता तुका देव तू मसो राय तू मसो नमन तुका करता चेसू नमन तुका करता अनुभव करा सकाळीच्या वेळा त्या समयाचा मगासो अनुभव करा त्या समयाच्या मगासो अनुभव करा वळा अनुभव कर कोणा आज किडनी फेल जाला डायलिसिस आसा किमो आसा ओपन हार्ट सर्जरी म्हणला पाठीच्या कडे कठीण फडाफड आसा आज कोणी ऋणकारी येवचेर तसा आयज लास्ट डेट वायदो मुक्ताला तुझ्या पैसे दिवंक आसा आज इंटरव्यू आसा तुझी तू भियाते आसाय आज अभ्यास कितें म्हणटा खंयचे आन्सर दिवचे बाबा भिया नाका भिया नाका आयसाय 41:10 वाचायचे दिसा भिया नाका तुम्ही आयसाय 41:10 वाचा वाचा तुझ्या दोळ्यांत तू सर्वेस्परा मुखार ओमती सर्वेस्पराच्या मुखार खळे तुझ्या दोळ्यांत तुका तुझ्या दोळ्यांत तुका पुसून काडटलो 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 सकाळची तुका आपट्टे आसा म्हणा आपट्टे आसा मगाच्या न्हू सकाळच्या वेळार आमची कांत आमची बेजाराय आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण सगळे आमच्या समया मुखार आमी ओमतिला एक घडी हांव तुमच्या मुखार दवरता 12 वर्सां भुरग्यांचे देण्यानांतल्या एका भयणीन दिल्ली टेस्टिमनी खातीर ह्या सकाळच्या वेळार हांव ह्या मागणें तुमच्या खातीर आज म्हणून आसा 12 वर्सां काजराची तिची जिवितान भुरग्यांचे देण्यानांतली घोवाक कांय बेजार ना सासू मायक कांय बेजार ना तिच्या नंडेक देराक तिच्या कुटुंबांतल्या कांयच बेजार ना सगळीं तिच्या मोगान आसात जाल्यार तिच्या मोगाच्या इश्टिणीक मात्र न्हय गी तिचे सांगाता कोण आसात कामां थंय तांकां एका तराची कितें म्हण एका दुख्ख येयचे एका सगळें घालचे हिच्या हास्यच्या मुखामोळ तिणें सदांच करपाल्ल्या बरेका नसाचे ते दोळ्यांत दुखा गळटेरवाचे तिणें रडाचे एकच तांच्या सांगात्यांक एक मौन आसलें त्या खातीर
हर एक वेळा तिका म्हणचे की तिका भुरगे जावनात गी, ते वक्त अवस्था नाही गी, तुझं गो तो काहीच म्हणी ना गी, तुझी नोंड्यो देर आणि माय सासू माय ती प्रकार काहीच म्हणणार गी, किती ना किती म्हणजे मग चनू की त्या मुला ती बऱ्या हुद्द्यार असली, बऱ्या जाग्यार असली, बऱ्या स्टँडर्ड ते जीवन असले आणि हर एकल्या लगी मोगान असली ती मात्र नाही की त्या बिझनेसांत त्या स्वातर कंपनीत कोणी येयला पहिले तिका उलोवचे की त्या तिच्या लागीं चड कॉन्टॅक्ट्स असले, ते उरले की जळटाले कित्याक म्हणजे मोसोर जातालो त्या खातीर खंयचो संदर्भ हिका सकयल घालचो, कशे हिका सकयल घालचे, कशे हिका रडायचे, कशे जितोंत दुकां घालायचे, घरा वेता आसतना ती सॅड तोंड काडून घरा वचपाचे, घोवा लागीं झगडाचे आणि घराक उस्तांबळ जायचे म्हणून थोडा तेच्या पंगडान ते प्लॅन आसता. आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू अशीच प्लॅन एव्हरीडे असतात, एव्हरीडे चॅलेंज एव्हरीडे आसता, उडास वरां चॅलेंज हर एक दिसा हांव ताका शिकयता, हांव ताका पळयता, हांव तेच्या तोंडांत तुका गळे शिता, ते कशे जिये ते पळयता, खंय वता हे पळयता, कितें करता हे पळयता. आज जावं फुडो आमच्या भोंवतणी, आमच्या उजव्याक, आमच्या मुखल्यान, आमच्या दाव्याक, आमच्या फाटल्यान अशीच घडते आसा. पिनेनाची जिबीत पळया, हान्नाची जिबीत पळया, हान्ना पिनेला झगडोंक गेली. म्हज्या मोगाचे न्हू ही बहीण पाटल्या 5 वर्सां मागणे त्या दाळा सुरू जाले, त्या दाळात ही मागणे पळयता आसा. तिका स्टोरी उडास सांगी पिनेनाची आनी हान्नाची. चिंतले हिका कॅन्टात खेदळाय म्हज्या मोगाचे न्हू ती ऑफिसांत घरा वता आसतना मुकामळ करपाले सॅड मुकामळ घेवन वचनातली, कित्याक कितेंय कंपनीच्या भायर येता आसतना, ऑफिसाच्या भायर येता आसतना तिणे इल्लेशे रडचे, समय समर्पचे आनी आपल्या घरा भितर हस्ते मुकामळ घेवन वयचे, कित्याक तिका कळीत असली घडीत हान्नाची आनी पिनेनाची. तीच भाशा जालें. एक फावटी तांच्या कंपनीत ऑफिसांत सगळे गॅदरींग असले आनी तांच्या भुरग्याक आनी घोवाक हाडूंक असले. तो एक दीस त्या जिवितांत टफ टायम जावन आसलो आनी सगळ्यांच्या भुरग्याक आनी घोवा हाडटा आसतना सगळ्यांनी प्लॅन केले, आज हिच्या घोवा मुखार आमी हिची सगळे मर्याद काडूंक जाय, हिची तकली सकयल घालून धाडूंक जाय आनी मुखार ह्या कंपनीन ह्या ऑफिसांत तें येवंक नसो. आनी सगळे पार्टी सुरू जाली. जेवणाचो टायम जाता आसतना सगळी एक लागींच ते घोवा लागीं वचून विचारले, तुज्या बायलेक भुरग्यां नाका गी, तुजी भुरगीं बायले भुरग्यांची आशा ना गी. म्हज्या मोगाचे न्हू एक तोपची उतरां घोवा लागीं उलोवंक सुरू केलें. मात्र न्ही सगळे त्या रावंडांत सगळ्यांच्या तोंडांतला अशीच उतरां भायर येयली मात्र न्ही सगळ्यांच्या तोंडांत हांसो ही रडोवंक बरी जाली. आनी घोवाक घेवन सगळे जावकारी आपल्या घरा गेली. सगळी वाट रडत वता आसतना घोव म्हणालो लोगी, जे कितें सांगला म्हाकाय सांगला, तूं कित्याक खंत करना आसाय, तूं कितें टेन्शनान आसाय, आमी सदां मागणें आयकता, आमी देवाची उतरां बळवंत जावन आसा, आमी आराधना भाग घेवन आसा, देवा कळीत आसा आपल्या टायमार तो आमकां भुरग्याचेर 100% दितालो. म्हज्या मोगाचे त्याच हप्त्यान घोवाक म्हणलें आमी एक रिट्रीट करया. म्हज्या मोगाची ती गेली पोट्टा डिवायन रिट्रीट सेंटरान, तेन्ना आमचें कन्वेन्शन आसलें. त्या 7 दीस सम्याक म्हणलें, सम्या कांयच मागूंक येवना, हर एक दिसा म्हजे काळीज फापसाते आसा, म्हजे सांगाती काम करचे हर एकले म्हाका केंटे आसात, तुवें तांच्या तोंडांतले हांसो बंद करचे खातीर एक भुरग्याची देडे म्हाका दी. 7 दीस उपास ती सम्या म्हाका रडा लागली. ती आनी तिचो घोव रिट्रीट जाली, घरा आयली. 2 म्हयन्यांनी ती गुरवार रावली. म्हज्या मोगाचे न्हू मागले एक भुरगे देवान दिली जवळी भुरगी. म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्यांक सांगा लागली की ती सम्यान म्हाका जवळ्या भुरग्याचे देणे फावो केला. मात्र ही सगळ्या ऑफिसांत सम्याची साक्षीदार जाली. केंडले कोणे आमच्याच मनशांनी, केंडले कोणे आमच्या सांगात्यांनी. मोगाचे न्हू आजची दिनाकात आमकां भायर तर केण्णी येतात, भायर तो निंदा करता ना, आपलीच मनशां, आमच्याच मोगाची मनशां, आमच्याच कदलाच्या सांगाता कदल देऊन बसलीत मनशां.
वाजडी नात भुरगी म्हणटाली कितलोय लोक आसा साफरो घरी तुजो घोव बेबतो आनी ती घर बांदूंक जावना कितले लोक म्हणटात आसूं ती तांच्या खातीर म्हाका ती पवित्रत्म्यान भरूं दी एक दीस तांच्या मुखार देव तुका साक्षीदार करून उबे करतलो पळया 7 दीस रितीरेन उपास करून 7 दीस मागले त्याच लोकांमध्ये सम्यान तिका वयर उबारले ग्रेट साक्षीदार करून सम्यान तिका वयर उबारले एकडी आमच्या दोळे दांप्या हात काळजार दवरा तुझ्या जिवितान आयिल्ले कश्ट तुझ्या बऱ्याक बाबा बहिणी तुझ्या जिवितान आयिल्ले कश्ट बऱ्याक कित्याक त्या सम्याक तुवें साक्षीदार जावंक जाय त्या सम्याचें नांव वयर उबारूंक जाय ताच्या खातीर तुवें जिवंक जाय ही पण खंय गेल्यारी कोणी मेळ्ळारी म्हाका दिल्ली भुरगीं देवान म्हणटा ती देवान रितीरेन देवाची उतरां बळवून सल्ले वेळा हर एक मनशां ते हर एक संस्थाचे कोनशाक हर एक जाग्यार ती म्हणटा देवान म्हाका दिल्ली भुरगीं देवान म्हाका दिल्ली ह्या आंगोणीची भुरगीं प्रत्येक ल्हानाच्या जिवितान सामुएल एक आंगोणेचो तुझ्या जिवितान ती आज जाफरो तुका घर ना जाफरो तुका परगांवची विसा मेळना जाफरो कश्टावेर कश्ट येयला जाफरो तो लोनार आसाय जाफरो तो रिणार आसाय जाफरो तू आज असमाधानाची येतेस ग्रेट साक्षीदार मुकल्या दिसांनी तू जाताय पळय नाका पाटी कोणे कितें म्हणलें म्हूण जाफरो आज जाफरो तुवें जिवीत नाकार चिन्ना गुंते आसा दोळे आमचे दापया हात आमच्या काळजा दवरया परतून मागया म्हणा मोगाळ जेजू उलो मारतोय जिवितान मोगाळ जेजू उलो मारतोय जिवितान ताचे उता जिवी आनी क्रियात्मक जावं सा लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 Jeremiah chapter 32 verse 27 Psalm 46 verse 7 आज माग Jeremiah chapter 1 verse 5 आज सम्याच्या मोगाचे अनुभव कर मोगाचो अनुभव कर Isaiah 66 verse 13 त्या सर्गीच्या बापाचो अनुभव करया वेळा ताचो मोग अनुभव कर ताचो मोग सगळं तुझ्या सम्याक दिया सकाळीच्या वेळा ताची काकूत अनुभव करया वेळा ताची पदवी अनुभव करया वेळा सगळं सांगळेत हांव सगळं फन करीत हांव देवसराच्या काळोखाच्या पदवेत हांव तुझ्या मोदी नकारात्मक चिंता घेऊन भावार्थान दडोळची असली गणित येत असताना तुझं जिसू तुझ्या हातात धरू दे तुझ्या हातात धरू दे तुझ्या हातात धरू दे तुझ्या हातात धरू दे सर्गीच्या मोगाळ बापा आज गँग्रीन सावन वळवळटल्या बेडसोल सावन वळवळटल्या आज कॅन्सरान वळवळटल्या किडनीच्या पिडेर वळवळटल्या अनवरक सापडल्या आज सर एकल्या म्हणून तू मागता बापा तुवेंच ताका वाट दाखयची तुझ्या कृपेन तुझ्या दैवी सत्तेन तुवें ताका बरीशी तुझ्या मोगाचो अनुभव त्या सकाळच्या वेळा ताका दी बापा आमेन मोगाच्या न्हू हर एक दिसा अनाउन्समेंट केल्ल्या बरी मार्चच्या 13, 14, 15 तारखेर एक विशेष मांडावळ सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट एक ओपन बायबल कन्व्हेन्शन प्रत्येक तर फादर जोसेफ एडट आणि प्रत्येक तर फादर मॅथ्यू इलेवेंगल बिशप आर्च बिशप जॉन रॉड्रिगस बिशप बर्तोल आणि तसेच इतर याचक मांडावळ ऐकून घेया अशी असतली 13 तारखे सकाळीच्या वेळा 9:30 ते 1 वरापर्यंत सगळ्या बॉम्बेच्या इंग्लिश हिंदी कोंकणी लिडर्स को ग्रुप मेंबर आणि सगळे टीम मेंबराक एक वर्ती रितीर आसतली म्हळ्यार फुडारपण चलयतल्यांक तुम्ही कोणी फुडारपणान काम करता जाल्यार तुम्ही ह्या रितीर जॉईन जाया 14 तारखेर सकाळी 9:30 वरांतावन 1 वरापर्यंत सगळ्या ह्या जगांनी धर्म भयण्याक रिलिजियस भाव भयण्याक ही रितीर आसतली सकाळी 9:30 ते 1 वरापर्यंत 15 तारखेर आयतार जावं 9:30 ते 1 वरापर्यंत सगळ्या बॉम्बेच्या फर्स्ट PUC तावन काजार जैनातल्या हर एका तरणाट्या खातीर तुमची नांवां ह्या नंबराचेर रजिस्टर करा वडल्यान घालता आसा आमी पळया तशेंच सांजेचे हर एक दीस सांजेचे 4 तावन 10 वरापर्यंत ओपन कन्व्हेन्शन इंग्लिशान म्हज्या मोगाचे सुटकेचे आणि दैवी सत्य बरयलेले ही रिती जावन आसा आयतारा दनपरा
1.5 वरां जावन 4 वरां पर्यंत कोंकणीन आउटरीच जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या आउटरीचांत प्रत्येक तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे फॉर जोसेफ बेडट, फॉर मॅथ्यू इलेवंगल, फॉर नेल्सन साल्दाना हांव त्या आउटरीच्या दनपरा आसतलें. सगळे बॉम्बे कोंकणी उलयतले भाव भयणांनो 15 तारखेर दनपरा 1.5 ते 4 जण एकली येया. दैवी सगत तुम्ही अनुभव करा. सांगा एकामेकाक आनी ह्याच नंबर कॉन्टॅक्ट कर. कुपानां फ्री जावन आसा. आदी फुडें कुपानां घेया. लास्ट वेळार तुमकां कुपानां मेळची नात. तशेंच अनाउन्समेंट अशें आसा की ह्याच म्हयन्याच्या 28 मार्चाच्या 1 तारखेर आवर लेडी ऑफ एसेन्शन कॅथिड्रल काजूबार कारवार दियेसीन आसल्या जण एकल्या भाव भयणांनो 2 दिसाचे वर्ते कन्वेन्शन जावन आसा. हांव आनी एंटायर टीम फादर बाजील वास त्या सुवात आसतलें. सगळे 9 ते 4:30 वरां पर्यंत सुका नासतना त्या कन्वेन्शनाक भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो मार्चाच्या 2 आनी 3 तारखेर बागेवंश सांत आंतोनीक समर्पित केल्ली ही फिरगस जावन आसा. सेंट अँटोनी चर्च तेरनामक्की म्हज्या मोगाचेन तुमकां कळयत आसा. कारवार दिस सकाळी 9 ते 4:30 वरां पर्यंत तुम्ही त्या सुवात 9 येता. वडा संग्यान पयस जावन वेकल सकन ह्या दोनूय दिसा बागेवंश सांत आंतोनीच्या थळांत 2 दिसा आमी देवाचें आयकत आसतना आराधना भाग घेत आसतना प्रत्येक तरान साक्रमे येवकरीस साक्षीदार जावन आसलो. तस बागेवंश सांत आंतोन आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. त्या खातीर येया सुखान आसतना 2 आनी 3 तारखेर सकाळी 9 ते 4:30 वरां पर्यंत. सांगा एकामेकाक. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या आनी तिच्या दुवेच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा तिच्या दुवेक 14 म्हयन्यांतावन बरें काम मेळनातलें. कितलें सोदल्यारय तिका काम मेळोंक नातलें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. तितलेंच नासतना तिणें 2 रतिऱ्यो अटेंड केल्ल्यो. एक हप्त्या पयलें तिका पसंत जाल्लें काम मेळ्ळां आनी बँकांत एक बरें पोस्ट तिका फावो जालां. इतले व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. तिचे दुसरें साक्ष जावन आसा. तिचे आवयक कठीण काणदूख आसलें आनी तिका कांय आयकनातलें. तेन्ना तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें देवाचें उतर ती दीस आनी रात कळनासतना रिपीट करनासली. आतां तिकाय मस्तू बरेंपण पावलां आनी तिका काणदूख उणें जालां. इतले व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. फिलोमिना मेरिंडा म्हणली भयण तिच्या जिवितान जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा तिच्या पुतान कोविडाच्या टायमान ताजें मास्टर्स कंप्लीट केल्लें आनी ताका मास्टर्स कंप्लीट जाल्ल्या मागीर खंय बरें काम मेळोंक नातलें. ताणें दुसरें MBA डिग्री मास्टर्स केल्ल्या मागीर ताका बरें काम मेळों नातलें. ताका मेळ्ळें कामान ती ताका मस्तू उणें सांबाळ मेळों नासलें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. आजब म्हणल्यार बरी ताका प्रपोजल मेळ्ळें UK तावन आनी तें चेडूं बरें सेटल्ड आसलें. ताणें आतां काजार जावन आतां ती सखणाई लंडनान सेटल जाल्यांत. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. तिजें दुसरें साक्ष जावन आसा. तेजो दुसरें पूत शिकोन आसलो आनी MIT कॉलेज ऑफ पुणेन ताका बरें शिकप मेळोन दी म्हूण सांगून तिणें पेटिशन घाल्लें. आतां आजब म्हणल्यार बरी तो त्यात कॉलेजान एडमिशन जावन ताणें एग्जाम पास करून 5th पोजिशनार येवन पावला. तितलेंच नासतना ताका मुंबयांत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. तिजें तिसरें साक्ष जावन आसा. तिणें नवें रेंटाक घर घेतिल्लें आनी ते पयशे दिवंक आनी तिका मस्तू प्रॉब्लम जावन आसलें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात सदांच रिपीट करनासली. आतां आजब म्हणल्यार बरी तांचे पुरा प्रॉब्लम्स उणें जालां आनी ती बरें करून खुशयेन जिणी जियोन आसात. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य जेसूक ती काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, ओगलाप तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या बापयक किडनीची समस्या आसली आनी तिच्या पुताक सारकें उलोवंक जायनातलें. तशेंच तिच्या सासूमायक लंग कॅन्सर आसलें आनी ती मस्त कश्टताली आनी तिका स्पायनाचे प्रॉब्लम आसले आनी तांणी डिवायन मर्सी पंगडांतावन दिल्लें देवाचें उतर
सदांय खडनासतना मागतली आनी सदांनीच मागणे आयकतली. आनी तिचो बापूय आनी तिची सासूमाय आतां बऱ्या भलायकेंत आसात. तशेंच तिचो पूत आतां सारकें उलयता आनी तीय बऱ्या भलायकेंत आसा. इतलें बरेपण केल्ल्या देवाक ती काळजांतावन अर्गां दितात. एकली भयण आपल्या बापयची साक्ष दिवंक आशिता. तिच्या बापयक युरीन ब्लॅडर रिमूव करची सर्जरी आसली आनी डॉक्टरान सांगलें मस्त क्रिटिकल आसा कंडिशन म्हणून. तशें तिणें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड जेरिको मागण्या टायमार 7 फावटी ती रिपीट करतली. देवाच्या दयेन सर्जरी बऱ्या तरान जालें आनी हॉस्पिटलांत आयल्या उपरांत बऱ्या भलायकेन आसलो. सगळें बरें केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतावन अर्गां दितात.